एव्हरीवन, वेलकम बॅक टू द चॅनल. कशी आहे तुम्ही सगळी? आणि आज समजता तुम्ही सगळी बरे आसतली म्हण. आणि आयज हांव न्हू पयलीं कुकिंग करतले, मागीर काम जाताय न्हू ती सुसेगाद जातली. पयलीं कुकिंग केलें जाल्यार बरें जाता. हांव न्हू पोक हांव रेसिपी शेअर करतालें, पोक आमचोलाची. आनी हांव कितको कोत्ता ती दाखयतलें. केन्ना खायलें जाल्यार न्हू बरें लागत न्हू, बरो टेस्ट येता आनी जेवण बरें वयता. सो आयज हांव तुमकां हांव शेअर करतलें. हे चय पोक बेली हे हाफ किलो आनी स्लायस हे विदाउट स्कीन. हा आम चोडशीं न्हू विदाउट स्किनू खाताय, वीथ स्कीन न्हू कोण खाय ना घरा. सो तेका लागोन ती भायर मारूंक पडटा. तेका लागोन हांव ते भाशेन हाडटा न्हू. हेजूय घेता आनी कोस्कोनूय घेता. एक पाट हांवें कोस्कोन घेयलें केशेत तें चोया म्हळ्यार बरें येयलें, मास बरें आहलें. तुमी जाय जाल्यार तुमच्यान थिंगाय ट्राय करूंक जाता. हेजूय मेळट न्हू, थिंगाय बरें मेळटा, तुका जाय ते भाशेन मास मेळटा. आनी हांव चोडशें न्हू थोडें बी जाय जाल्यार न्हू हांव लिडलांक घेता. सो आज हांव न्हू लिडलांक घेयलो ते थोडे न्हू हाफ किलाचे हांव करतलें. सो हांव तुमकां रेसिपी शेअर करतलें हाफ किलाचीच. हे पोक बेली आतां हांवें पयलें वॉश केलां. वॉश करून हांवें ड्रेन करून दवरलें. आतां कट करपाक जाय न्हू तें. सो धाकटे पीस कट करूंक जाय. तुमी कितू जाय ते भाशेन तुमच्यान कट करूंक जाता. कट कशें न्हू म्हणून हांव मातशें दार काडटलें नायफाकू, कित्याक मातशें दार आहल्या न्हू पिसका ती मातशें कातरूं बरें येत न्हू. हें आतां हांवें न्हू दार काडपाक घेयलें तें एमेझॉनाक घेयलें. तुमच्यान जाय जाल्यार तुमच्यान टेस्ट करून चोवपा जाता, सिन्सबेरी चोवपा जाता, जाय ते शॉपान पसून चोवपा जाता. एक एक पाट कितें जाता लोकल शॉपाचे पसून मेळटा. तुमी थिंगाय पसून ट्राय केल्यार जालें. हिंगा आतां हांवें मास कातून जालें. आतां हांव मीठ घातलें. तुमी कितू जाय ते भाशेन घालून जाता मीठ. आनी हांव मिक्स करतलें आनी हांव रेस्टिंगा दवरतलें. आनी न्हू ओवर नायट बी दवरलें न्हू आनी मातशें बरो टेस्ट येता. हांव ओवर नायट बी तशें करून दवरपाना. एक 2 आवर्सान हांव रेस्टिंगा दवरतलें आनी मागीर हांव करूंक घातलें.
इग्नो हांवें 3 आनियन घेयले, मातशें व्हडली सायज घेयला, लार्ज सायज, आनी 1/2 किलो मांस आसा न्हू तें ताका लावन तिनू घेयलाय. आनी मातशें एक्स्ट्रा घायल जाल्यार कितें आनी मातशें बरो टेस्ट येता न्हू, तें हांवें तिनू घेयलाय. तुमकां जाय जाल्यार तुमच्यान आनी एक्स्ट्रा घेवपाक जाता. हिंगा आतां मांस न्हू दुसरें हांव पॅनां घातलें आनी हांव उकडून दवरतलें. तेज्या पयलीं हांव आमटांय उदक घातलें आनी मिक्स करतलें आनी उकडूंक घातलें. हिंग हांवें गॅस पेटयल्या न्हू, हांवें स्लो दवरलो आसा गॅस. आनी हांव न्हू मास्क कवर करून हांव कूक करतलें. कवर करून कूक केल्यार मातशें फास्ट कुकींग जातलें. आनी तुमकां जाय जाल्यार न्हू इदें अशें उदक घालूंक जाता. आनी न्हू मद मदें हांव मिक्स करतलो तें मास. पोक मास न्हू एक सायडीन कूक जाता न्हू, आनी दुसरे सायडीन हांवें मातशें व्हडलें पॅन दवरलां. आनी आतां हांव न्हू हिंगा तेल घातलें. मातशें गरम जालें म्हणटगीर हांव चिली घातलें, रेड चिली. तुमकां लांबी बी आहाय न्हू जाल्यार लांबी अशें करून मोण उडोवपाक जाता, मदें ओतकून उडोवयाय. हिंगा आतां म्हाका धाकट्यो आहाय चिली आहाय न्हू, हांवें तें उडयलें. आनी हांव तें मातशें न्हू भाजून घेतलें. हिंगा हांवें 3 लार्ज आनियन घेयलोले आनी स्लायस मारलोले हे भाशेन. हे आतां हांव भाजून घेता. हिंगा हांव थोडीशीं भिंडा सोल उडयता. भिंडा सोल उडयल्यार न्हू मातशें टेस्ट मातशें बरो येता, मातशें आंबट लागत न्हू आनी बरो लागता. हिंगा हांवें न्हू 3 ग्रीन चिली घेयलाय. तुमकां कितू जाय तें तुमी घेवपाक जाता, कित्याक मातशें स्पायसी आसल्यार न्हू मातशें टेस्ट आनी बरो लागत न्हू. कितें जावं मातशें स्पायसी आसूंकूच जाय. हिंगा आतां हांव बारीक चॉप करतलें आनी घातलें. हिंग न्हू पियाव न्हू कूक जाल तो भाजून जालो. आनी आतां हांव न्हू पोकूय जाल थिंगा त्या वदान. सो हांवें स्लो दवरलो न्हू तें बेगीन जाता, बरें जाता कूक. सो तेंय जालें. आतां हांव न्हू तें हितून घातलें. हें पियाव आहा न्हू भाजून दवरलो आहा तितून घातलें आनी हांव मिक्स करतलें. हिंगा हांव न्हू थोडी साखर उडयता. साखर उडयल्या न्हू आनी टेस्ट बरो येता न्हू, कित्याक गोड आंबट जावं तीख बरें लागता. सो इदीशी उडयला. तुमकां जाय जाल्यार तुमच्यान उडोवपाक जाता, नाल्यार उडय नाल्यार पसून कोता येता. हिंगा आतां आमसो ऑलरेडी जालें. आनी तुमच्यान जाय जाल्यार तुमच्यान जेवणा कडे नाल्यार चपाटी जाल्यार चपाटी कडे पराठा पसून तेजे पसून बरें लागतलें. म्हळ्यार ट्राय करून म्हाका मागीर सांगाय तुमी केश लागलो तें. हांव आनी रेमन मेतलना गेल्ली न्हू, हांवें कितें गेलें तें हांवें तुमकां दाखोवंक कोता. एक्चुली हांवें न्हू व्हिडियो काडलो, कितें जालें म्हूण कोण जाणा, व्हिडियोवू ना चोवपाक गेल्या. सो आयज हांव तुमकां हे व्हिडियो हांव शेअर करतलें आमी कितें गेलें तें. आनी रेमन हांवें आपणा रूप घेयलोलो, टिशर्ट ग्लव्स कॅप तें घेयलें. तें हांवें दाखोवपाक आनी कांय ना न्हू. आनी एक स्पेशल आयटम घेयलो तोय म्हाका लायक जाला, रेमनाकूय लायक जालो. रेमना न्हू घेयलो तो तेका चॉयस तो. आनी इचो हे प्लेट घेयल्या आमी 4 घेयल्याय 3 पावणान एक. आनी न्हू बरी दिसल म्हूण घेयल्या, प्रिंटेड आहा न्हू. आनी एक आलोली तितू मातशें लायट कलर आहा आनी तू दिसना आलोली, तेका लागून ही घेयल्या. ही म्हळ्यार रेमनागे चॉयस तुमकां केश लागत ती सांगल्यार जाली. चॉयस बरो आहा बरो ना तो सांगाय. हांव जाय जाल्यार न्हू तुमच्यान मेतलें ना स्टोरा वचून, तुमकां जाय जाल्यार तुमी घेयाय नाल्यार ऑनलायन पसून चोयाय. Thank you.
हिंग मशे न्हू फ्रीज मशे क्लीन कोता आनी ते सोगल्यो फ्रिजी हाय की वस्तू हाय त्यो हांव भायल्यांक काण दोतोलें. फ्रीज क्लीन कोत जाल्यार सोगलें काडूंक पोट न्हू. हें सिट्रिका उदो केलोलें, तितून दोन ड्रॉप्स हांयें हेजें वॉशिंग लिक्वीड घायलोलें आनी हांव तें यूज कोतोलें तें मातोलें. आनी हांव दुसरें कॅमिकल हांव यूज कोरपा ना, फोको तेंच हांव यूज कोतोलें. हिंग हांव न्हू फ्रिजी ग्लास ड्रॉवर जावं सेल्फ न्हू हांव वॉशिंग लिक्वीड घेवन हांव क्लीन करतलें. हे फ्रिजी सेल्फ लायनर आहे आणि हे बरं येत आहे वॉटरप्रूफ. आता आम्ही फ्रिजींग घायले न्हू आणि कितें हारवले समज तेजे जावं कितें धट बी झाले जावं कितें दोन दोन चिकला झाले न्हू जाल्यार तुझ्यान ते काण तुझ्यान क्लीन करूंक जाताय. किचन हा कॅबिनेट्स बी आहाय थिंग पसून तुझ्यान यूज करूंक जाता. फ्रिजी न्हू तीन सेल्फ आहाय ग्लासाची तेका हांव यूज कोतोलें आणि वेजिटेबला ड्रॉवर आहा न्हू तितून घालपा ना. हांव हे आम न्हू फ्रिजी लायनर न्हू आमी तेमोंक घेयलोलो. तुमच्यान एमेझॉना पसून ट्राय करूंक जाता. एमेझॉना न्हू मातशें हाय आहा रेट. तुमी तेमोंक घेयले न्हू मातशें सवाय आहा. तुम जाय जाल्यार तुमच्यान फायंड आवट केल्यार जालें. हो मुगे ल्हानसो व्हिडियो हिंगासो हांव काबार कोतां. नेक्स्ट व्हिडियो हांव बेगीन मेळटलें. बाय, टेक केअर अँड लॉट्स ऑफ लव.